गोंयची संस्कृती तिगोवन दवरपा खातीर यत्न जावपाक जाय असो उलो नुस्तेमार खात्याचो मंत्री निळकंठ हळर्णकर हाणें मारला. अस्नोड्या सम्राट क्लबा वतीन शेनवारा आयोजीत रंगभूमी दीस सुवाळ्यांत ते मुखेल सोयरे म्हूण उलयताले. मयतेच्या श्री शांतादुर्गा देवळांत जाल्ल्या ह्या सुवाळ्याक नाट्यकर्मी नरेश कडकडे तशेंच क्लबाचे पदाधिकारी हाजीर आशिल्ले. ह्या सुवाळ्यांत कलाकारांचो सत्कार केलो. नमस्कार रसिको. उत्तम आरोग्य, उदंड आयुष्य, अलौकिक कीर्ती प्राप्त हो ही ईश्वरचरणी प्रार्थना. हा स्पर्श मायेचा या तुक्या अशा विविध 1956 रोजी असोळा येथे आपला जन्म झाला. आपण गोवा सार्वजनिक बांधकाम विभागात 38 नमस्कार रसिको. उत्तम आरोग्य, उदंड आयुष्य, अलौकिक कीर्ती प्राप्त हो ही ईश्वरचरणी प्रार्थना. हा स्पर्श मायेचा या तुक्या अशा विविध 1956 रोजी असोळा येथे आपला जन्म झाला. आपण गोवा सार्वजनिक बांधकाम विभागात 38 त्या भुरग्यांनी एक जावप, संस्कृतीतून भाग घेवप, संस्कृतीक कशें आसता तें करप. आयज आमी पळयता की कांय भुरगे मोबायलार आसता, कांय भुरगे खंय तरी तांचे कितें वॉट्सॅपार वा वॉट्सॅप वापरून एक्सिडंट आसूं आनी कितें आसूं, बारीक बारीक गोश्टी खंय तरी ते फॉरवर्ड करप आनी प्रत्येक आमचे भुरगे जावं आमी खंय तरी आमचो टायम वेस्ट करता. आमी चिंतूंक जाय, मोबायल हो एक ज्ञानाचा भंडार म्हणून. आमी दिसता तो सॅमसंग, आयफोन, तशें ना. जगात कितें आसा, जगात शिक्षण आहा, संगीत जाय जाल्यार संगीत. आयज आमचो विनायकान आनी आमच्या वासुदेवान सांगलें की तांकां जो मार्गदर्शक आसलो, गुरू आसलो, तेंच्या मार्फत ते केलें. आयज तितकेकूय जावपाचें ना. मार्गदर्शन जाय, गुरू हो जायच आनी तेज्या बरोबरूय आयज मोबायलाच्या माध्यमात जाय तसलें बरें, जाय तसलें संगीत तुका जाय जाल्यार तें हेतून काडून आमी करून घेवंक शकता. हें करता आसतना फक्त आमची इच्छा जाय. आमच्या भुरग्यांक आमी इच्छेची प्रेरणा दिवपाक, आमच्या भुरग्यांक आमी हे संस्कार करपाक किंवा स्पोर्ट्सान आसूं, हे जर आमी खंय तरी खंड पडत बी लागले जायत जाल्यार आमच्या जनरेशन खंय तरी दुसऱ्या बाजून वचूंक शकता.